नमस्कार. टॉक टेबल ह्या आमच्या कार्यावळींत आमी वेगवेगळे अशे वेगळे वेगळे चेहरे हाडटात, जांकां वेगळें कितें तरी सांगपाचें आसता, तांचे कडेन कितें तरी वेगळें आसता. आनी आज आमी मेळटात गिरिराज पै वेर्णेकर हांकां. गिरिराज, तुजो आज वाडदीस, तुका हांव परबीं दिता. Thank you, thank you so much, sir. In fact म्हाका दिसलें, वाडदिवसाक आज जेन्ना हांवें सकाळी फेसबुकार वाचलें, तुजो एक इंटरव्यू घेवचो. आतां हें फर्स्ट टायम अशें जाता आसतलें, खंयच्या तरी पार्टीचे स्पोक्समॅनाचो इंटरव्यू घेतात. आनी इतल्या खातीर तुका, कारण तुका पळयलां हांवें, तूं एग्रेसीव, आर्टिकुलेट, तूं अभ्यास करून येता. आनी तें हांवें पळयलां, भोमाचेर आमी डिबेट घेतिल्ली, रस्तो डायवर्जनाचेर, आनी ते लोक तयारेन अभ्यास करून आयिल्ले. पूण तूं असो अभ्यास करून आयलो की तुवें मुखावेल्या मनशाक सामकें निरुत्तर करून उडयलो, कारण तुवें सीएमाच्या ऑफिसाक कॉन्टेक्ट केलो, पीडब्ल्यूडीन कॉन्टेक्ट केला आनी तुवें सारके डॉक्युमेंट अशे हाडले की मुखावेलो मनीस. आनी इनफॅक्ट आनीक आमी जेन्ना कोणें ऑपोजिशनाक पळय आपयतात एखाद्या डिबेटीक, तेन्ना हांवें सदां पळयलां की तो मनीस विचारता, बीजेपीन कोण येतलो? कारण एक गिरिराज पै वेर्णेकर म्हणटा, ताणें मरे एक आपल्यालो एक दरारो निर्माण केला. हें केन्नाच जायना. इनफॅक्ट हांव तुका सांगू, सत्ताधारी पार्टीचो, रुलींग पार्टीचो पळय जो स्पोक्स पर्सन आसता, तो मातसो मातसो ताका हें आसता की अरे, आपल्याचेर एक्यूज करतले, कारण सरकाराचे खुबशे सांगाडे कपाटान लिपिल्ले आसतात. सो हे तुवें कितें, म्हणजे हे तुका स्पोक्स पर्सन जावपाचें आशिल्लें काय तुज्या आंगार वजें पडलें? नाही, म्हाका दिसता सर, एक म्हणजे सगळ्याकीन पयली जी जर्नी सुरू जाली ती एक स्वयंसेवक म्हणून. आणि जेन्ना तुमी स्वयंसेवक आसता, तेन्ना म्हाका दिसता जें काम मेळत ताजे तुमी म्हणजे you have to make the best out of it. आणि आतां सुद्दां, म्हणजे आतां जे रिसेंट रिअपॉयंटमेंट जाले, तातूंत IT सेलाचो प्रभार मेळ्ळा, जातून पार्टीचे व्ह्यूज कशा तरेन लोकां पर्यंत व्हरप किंवा ते मागीर डिजिटल मिडियम्स यूज आसप. सो प्रत्येक जी जबाबदारी मेळटा ती म्हाका दिसता हें करप. आनी सुरवात जेन्ना जाली, म्हणजे म्हाका याद आसा, जेन्ना एक ते म्हाका म्हणजे म्हजी डिबेटीची सुरवात म्हाका दिसता ती भुमिपुत्र बिलान सुरू जाल्ली. आनी जेन्ना ती डिबेट जाली, तेन्ना सगळ्यांक दिशिल्लें की government is on the back foot, opposition is aggressive. हांवें एकूच प्रश्न केलो. हांवें म्हणलें, you may have questions about the bill, but मुख्यमंत्र्याचे जे इंटेंट आशिल्लो तो आशिल्लो की ज्या लोकांक म्हणजे घरा आपल्या अधिकार मेळना, तांकां एक मेळचो. Now, whether the bill was well drafted or bad, that was questionable आनी I think it was a pretty not so well drafted bill. पण ताजेर सुद्दां वचून एकदां जेन्ना डिफेंड केलें, तेन्ना I realise की शेवटाक you have to go into the intricacies of it. म्हणजे आतां तुमी जशें भोमाचें सांगलें, जेन्ना तुमी लोकांचो एक खंय तरी उद्रेक पळयता, तुमकां दिसपाक खूब सोंपें की सरकार हांकां बुलडोज करून एक कितें तरी सरकाराचो एजेंडा आसा. बरोबर, बरोबर. आतां तुमी सांगा म्हाका, भोमा सारको थंय रोड बांदून सरकाराचो एजेंडा कितें आसा? आज तुमी मुद्दम पळयात, नॅशनल हायवे म्हणून जर तुमी पळयशात किंवा आमी आज आमी मडगांव वतना पळयतात, आमी झूप करून पावतात, पण फोंड्या जर वतले जाल्यार आमी थंय अडकता. तसोच आज जो आर्ग्युमेंट चल्ला बोरये ब्रिजा खातीर, आज जर तुमी फोंडेच्यान जर त्या बोरये मार्गे वतले जाल्यार परत आमी अडकतात. आनी ही म्हणजे it is not only about your own interest, it is about national interest. म्हणजे आज जे मोदीजींनी म्हणलें, म्हणजे जे माननीय वाजपेयीजीन सुरू केलें गोल्डन क्वाड्रिलेटरल, की ports, roads, villages, everything should be connected, ताका म्हाका दिसता इम्पॉर्टंट आसा. आनी जेन्ना भोमाचो विशय जालो, तेन्ना खुबदां अशें कळून आयलें की जे चिंतायताले लोकांक, तांचे वेस्टेड इंट्रस्ट आशिल्ले. म्हणजे कोणाचें घर काकाच्या नांवार आसा, सो ती ते जो कंपेन्सेशन आसा तें काकाक वतलें म्हणून झगडटात. तर हांव म्हणटा कितें की शेवटाक तुमच्या काकाच्या, मामाच्या, आत्याच्या झगड्यान सरकार पडूंक शकना. सरकार has to see the interest of people. म्हणजे आज जसो जुवारी पूल आसा, म्हाका दिसता irrespective of caste, creed, religion, region, आज सगळे थंयच्यान वतात. आनी जशें आतां आमी काल पळयलें, म्हणजे आतां हांगा जो म्हापसा तो ब्रीज येता परवरी, एकदां तो जालो की जो मोपा वचपाचो जो एक गोंयकारांक आतां जो तो परवरी एक बाबा ब्लॉकान उरत काय म्हणून आमची जी मानसीक हें जाल्या, तोय वतलो. सो म्हाका दिसता इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट is important. आनी जे एफ केनेडीन एकदां सांगिल्लें, अमेरिका is म्हणजे America doesn't have good roads because it is rich, it is rich because it has good roads. आनी म्हाका दिसता इन्फ्रास्ट्रक्चराचो हो इकॉनॉमी खातीर आशिल्लो जो हें आसा, सो प्रत्येक वेळा you go into the back story of एक बरें आहा, म्हाका तूं म्हणटा सामकें खरें. कशें आसा जाणा, लोकांक कन्विन्स करप, हांव सदांच व्यू पॉयंट मेळटा. सरकार अजून मेरेन सुद्दां एक जो पळय दृश्टिकोन लोकांचो, सरकार लोकांचे तकलेर थापता एक न्ही, एनजीओ कडेन, लोकां कडेन उलोवपाची एक सतत एक प्रक्रिया. अनेक युरोपीय देशांनी एनजीओ म्हणून, एनजीओ डिस्कशन्स अशें म्हणून एक मिनिस्ट्री आहा, ती सतत लोकां कडेन चर्चेचें एक दार उक्तें दवरता. ताका लागून कितें जाता की परत परत वचून स्पोक्सपर्सनाक आपल्या सरकारचें समर्थन करचें पडना. सतत ही एक प्रक्रिया चालू उरपा जाय. दुर्दैवान ती जायना. पळय आतां सुद्दां आतां येदो व्हडलो आतां एसेंब्ली चालू आहा, एसेंब्लीन तो बोवाळ चल्ला की जे ल्हान ल्हान रोड आहा ते 15 मिटर रोड करतात आनी बार्देस आनी पेडणे मांद्रे हांगा तर येदे व्हडले रोड कित्याक जाय? मागीर ताणें आरोप जातात की ना, व्हडले व्हडले फायव स्टार येवपाचे आहात, व्हडले व्हडले कंपनीन जागे विकते घेतले, तांकां वचपाक रोड करतात. सो तुका अशें दिसना की अशे तरेचे वच आतां तुगेल्याच विशयाक धरून वा की एक एनजीओ आनी लोकां कडेन सतत डिस्कस करपी सरकारचें एक खातें आसचें? सर, म्हाका दिसता आमी पणजे बसल्या, सो आमकां बेस्ट एग्जाम्पल एनजीओ इंट्रस्ट आनी फ्युचर हाजो आसा तो म्हाका दिसता दयानंद बांदोडकर रोड. दयानंद बांदोडकर रोड जेन्ना मनोहर भाईन वायडन करपाक घेतलो, तुमकां याद आसा, म्हणजे थंय चिपको आंदोलनां जालीं. काही एनवायरमेंटलिस्ट वचून झाडांक मिठी मारून किंवा सादे, म्हणजे मनोहर भाई सतत ते आपल्या भाशणान सांगतालो, म्हणजे खंय तरी पुलाक क्रॅक आयली, म्हणजे फक्त तो डांबर सेपरेट जाल्लो जाल्यार खंय तरी भगदाड पडलें आनी तो ब्रिज आतां कॉलॅप्स जातलो, अशें जे ते एनजीओ सर. सर, हांव कोकण इतलेंच रेल्वे म्हणटा. पळयला न्ही? हय, कोकण. कोकण रेल्वेक जो पळय कितें विरोध जाल्लो, ताजे नंतर लोकांनी कितली बरी ती सेवा केली. फक्त एक कितें जालें, भायले लोक येवपाचें प्रमाण वाडलें. म्हणजे तें एक जें पळय कितें एक बॅलन्स जाय न्ही, तो एक सरकारी दृश्टिकोन. हांव खंयचो बीजेपीच म्हणना, खंयचेय सरकारी येवं, ताका एक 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 न्ही बॅलन्स विकासाचो सांबाळपाक कळपाक जाय. नाही, पण सर, आता कोकण रेल्वे तुमी तुमी पळया, म्हणजे हांव नेवऱ्याचो ओरिजिनली, म्हणजे म्हजें शिक्षण सुद्दां नेवऱ्या जालां. आनी पयलें जें प्रपोज नेवरा रेल्वे स्टेशन, म्हणजे आज जे नेवरा पंचायत आसा ताच्या एक्झॅक्ट ऑपोजीट घर म्हजें. तर हांवें तेन्ना पळयलां न्ही, ओल्ड गोवा नाका म्हणून आमचे नेवरे हाडले, आमचे लँड एक्वायर जालें, म्हणजे म्हजे स्वताच्या फॅमिलीचे शेत एक्वायर जाले. आनी हें सगळें जातकूच फक्त एका धर्माचो मुख्यमंत्री जेन्ना बदललो, कोकण रेल्वे प्रोटेस्ट थांबली. म्हणजे this is historical data. हांवूय जाणा, हांवूय जाणा. हांवें तो सारको तो प्रकल्प आनी ताजो ऑपोजिशन सारकें फॉलोअप सो केला. तेन्ना सर परत प्रश्न येता की हे एनवायरमेंटलिस्ट, हे एक्टिविस्ट काय हे धर्माच्या आड लिपून राजकारण चलोवपाचो प्रयत्न करणारे लोक? ना, पूण एक गजाल आनी न्ही, गिरिराज बाब, एक गजाल हांव मानता, गोंयांतलो मरे कॅथलीक समाज, हाका आरोप खूब जातात, पूण ताजे इतलो एक्टीव, सजग आनी गोंयच्या मोगान सामको तिव्रतेन काम करपी असो घटक, एक घटक म्हणून तो एकलो काम करता. आमी पयलीं म्हणटाले पळय, फक्त साश्टीन बोवाळ करतात, फक्त साश्टीन ऑपोजिशन येता, प्रत्येक प्रकल्पाक ऑपोज करता. तुवें पळयलां तें आतां ऑपोजिशनाचें लोण मांद्रे सुद्दां पावलां, कारण लोकां भितर एक भंय आसा, आमी अल्पसंख्याक जातले, आमी कावार जातले, आमकां भायर उडयतले. हो एक जो पळय, हांव खंयची पार्टी म्हणून म्हणना, पूण एक भितरल्यान तांकां एक एक गोंयान न्ही एक जालां. कारण लोकसंख्या पळय, गोंयकार आज 18-19 लाख मेरेन लोकसंख्या पावल्या, तातूंत गोंयकार कितलो आसा? सो हें एक एक भंय न्ही हो कशें तरी करून. म्हणून हांव म्हणटा की सरकार आनी लोक हांचे भितर एक सतत एक चर्चा, सुसंवाद एक चालू उरपाची गरज. नाही, म्हाका दिसता हांव खंयच्याच धर्माक दोश दिना. म्हाका दिसता प्रत्येक धर्माची एक एक वेगळी वेगळी बॅटल आशिल्ली. म्हणजे आमच्या गोंयांत सुद्दां, म्हणजे possibly one of the most brutal history in India is Inquisition. आणि तेन्ना हिंदू समाजान ब्रेव करून, म्हणजे आमचो धर्म, आमचो देव, आमचे सगळी, म्हणजे आमची परंपरा कायमूय दवरल्यो. तर म्हाका दिसता प्रत्येक हाजे रेजिस्टन्साचे प्रतिका प्रत्येक धर्मान आसा. पण परत म्हणजे कोकण रेल्वेचें उदाहरण दिता, आज तुमी कनेक्टिविटी पळया. आज कितें, आज कितें जालें जाल्यार कोळसो म्हणटात. पण तुमी सांगा म्हाका, आज जेन्ना किंवा जे हाजे इलेक्ट्रिसिटीचें काम जो तामनार प्रोजेक्ट जो अपोज जालो, आज जर एक ग्रीड फेल जालो, आज गोंया कडेन दुसरो ऑल्टरनेटीव ना. बरें, हांव तुका परत आतां तुगेर येता गिरिराज. गिरिराज पै वेर्णेकर, बीजेपीचो स्पोक्स पर्सन, आतां IT सेलाचो हो फूल टायम बीजेपीचो एक एक खांबो म्हणपा आतां. नाही, म्हाका दिसता न्ही, म्हणजे तुमी आतां हो विचारलो फूल टायम काय म्हणून, ताजेर एक प्रश्न येता. एक एकदां म्हणजे खूब जाण म्हाका विचारता की तूं इतलो वायटपण घेता, म्हणजे म्हजेर पर्सनल आरोप जाले, म्हज्या वेटाचेर आरोप जाले, सगळीं फकाणां जालीं की पण पण कोण जो पळय एक्टीव आसा, काम करता न्ही, ताचेरूच आरोप जाता. पण न्हय, ते आसात सर, पण कशें आसा, म्हजे विरोधकांनी मित्र आसात, पण हांवें केन्ना सेटींग केलें ना. आनी ताजें सर एक आसा, कारण I do my own consulting work, I advise lot of foreign companies coming into India आणि I help them, म्हणजे I don't help them with government relations, I help them with setting up किंवा तांचे जे कंप्लेन्सीस आसात. तातूंत जाला कितें सर, म्हजो गोवा गव्हर्मेंटा बरोबर एकूय रुपयाचो बिझनस ना. तर म्हाका आज, म्हणजे आज तुमी तूं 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 इंडस्ट्री कन्सल्टंट म्हणून काम इंडस्ट्री कन्सल्टंट म्हणून इंडिपेंडंट काम करता, म्हणजे एक पूण there is तुजो तुजो रोल एज ए पॉलिटिकल हें खूब आहा पळय. तूं दिसता सामको एक्टीव, कारण तूं जे जे विशय घेता, तूं खंय येता तेन्ना तुका एक एक दीस काम करचें पडटलें. कितें जाता सर, थोड्या फावटी न्हय, I think it is problem of conviction. कारण when you think about the ideology, म्हणजे आज सुद्दां अशें न्हय की हांव म्हज्याच आमदारांच्या किंवा मंत्र्यांच्या विरोधान उलोवना. म्हणजे म्हाका दिसता एटलिस्ट 3 ते 4 इन्सिडंट आसा where I have spoken against our own ministers. पण आतां पयलीं जशें तानावडे सर आशिल्ले, म्हणजे he was the one who actually gave me the opportunity to become spokesperson. आनी केन्नाच म्हणजे अशें जालें ना की बाबा तांणी मागीर फोन करून म्हाका तुवें उलोवपाचें न्ही, म्हणजे मनोहर भाईचेर आरोप जालो. तानावडेक तानावडेक न्ही, एक एक तें आशिल्लें हांव तो समजून घेवपाक ताजे कडेन म्हणजे बरें. तांणी केन्नाच, म्हणजे केन्नाच म्हाका याद जायना की तानावडे सरान सकाळीं फोन मारून विचारलें, गिरी, तूं काल हें कित्याक उलयलो? ना ना, तानावडे कडेन आनी तानावडेक जेन्ना जेन्ना हांवें फोन केला, आमकां डिबेटीक तुमचो बीजेपीचो मनीस जाय, तत्परतेन धाडला. सो तातूंत कशें आसा तूं, सो मिडियान हो आमचो रिप्रेझेंटेशन आसपाक जाय. आनी थंयच खंय तरी, म्हणजे जेन्ना हांव इंडिपेंडंट म्हणून वतालो पयलीं, तेन्ना म्हाका तानावडे सरान आपोवन विचारलें, अरे, तूं शेवटी उलयताच आमच्या फावरान जाल्यार तूं why don't you go as our representative? पळय, चोप सुरवातेक तुवें स्टार्ट सुरवातेक केलें तें. Gone as a independent political analyst because हांव मदीं 5 वर्सां नाशिल्लो गोंयांत. म्हणजे मनोहर भाईचें ऑफिस सोडीत पासून हांव सीआयआयन गेलो दिल्ली. ताज्या मागीर हांव भारत फोर्जान आशिल्लो बाबा कल्याणी बरोबर इन पुणे. ते सोडून येतकूच मागीर unfortunately I lost my father, so ते सगळं डिस्कनेक्ट जावन when I started coming back into social, तेन्ना हांव started going as a independent consultant, independent panelist. आनी तेन्ना म्हाका तानावडे सरान आपयलो, अरे, शेवटी म्हणलो तूं वता आनी बऱ्या तरेन आमचे विचार मांडटा जाल्यार आमच्याच खातीर कित्याक विचार मांडटा? तशी सुरवात जाली. म्हणजे तुका कानावड्यान सारको सोदलो, तुका 100%. मुखार हाडलो, तुका पॉलिटिकल एक प्लॅटफॉर्म दिलें. पॉलिटिकल प्लॅटफॉर्म दिल्ल्या बद्दल तांचो आदार. आनी परत म्हणजे हांव तुमकां सांगता की आज कितें जाता, आज कॉन्फिडन्स येता उलोवपा खातीर. सी, भंय केन्ना येता, either he can economically cripple you or तुमचें कितें आसता. म्हजो प्रॉब्लेम की हांव नेवऱ्या जाल्लो, म्हजो पॉलिटिकल बॅकग्रावंड ना. म्हणजे फान आज कशें जाता, खूब जाणांचे बापायची बॅगेज आसता आनी कोणाची बॅगेज आसता, म्हाका तीय ना. त्यामुळे I have nothing to lose. आनी दुसरें म्हणजे फाल्यां हांव सदांच म्हणटा, म्हणजे म्हाका एक्चुली म्हजी आवय सदांच सांगता की अरे, हें राजकारण सोड, मातशें पोटा पाण्याचें चड जोडटलो म्हणून. पण जाता कशें सर, it is conviction. एक म्हणजे सांग जो म्हाका, गिरिराज बाब, राजकारणान रावप is not a easy thing. त्या राजकारणात रावप आनी तटेर रावप म्हणटा पळय, it's daily frustration तें. पार्टी लिडर्स चेंज जातात, बाकीचे चेंज जातात, सत्ताधारी आसता, ऑपोजिशनान पावता, हें सगळें सोंसचें पडटा. लोकांक तें दिसना. लोकांक टिवीचेर एक बरो चेहरा दिसता, फायट एक करतात दिसता. तुका हें शक्य जाता? सर, खूब जाणांक न्ही, म्हणजे इवन आमच्या लिडरांक आवडचें ना, पण म्हाका दिसता मागीर तो स्पोक्स पर्सन आसूं, प्रेजिडंट आसूं किंवा आनी कोण आसूं, शेवटाक we are temporary, party is permanent. आणि म्हणून म्हणजे एक एकदा जाता, म्हणजे एक एकदा तुमकां दिसता की you can't relate with this leader किंवा you cannot work with this leader, पण शेवटाक तुमी चिंतता कितें की पार्टीचें कितें. इवन आज गोंयांत तुमकां मुद्दम विचारता, म्हणजे खुबदां दिसता की बाबा चल्ला त्यो ह्यो गजाली जावंक जायना, पण जेन्ना तुमी ऑपोजिशना कडेन पळयता तेन्ना तुमकां भंय दिसता. तेन्ना तुमकां रियलायज जाता की एटलिस्ट ह्या पार्टी कडेन आयडियोलॉजी आसा. आज आमच्या पार्टीचो अध्यक्ष आसत किंवा मुख्यमंत्री आसत, हे सामके तळागाळांतल्यान वयर आयिल्ले युवा नेतृत्व जे म्हणटात आमी, म्हणजे दामू नायक आसत किंवा दोतोर प्रमोद सावंत आसत, हे तशे युवा लिडर म्हणून पार्टीन वयर सरिल्ले आसा. त्यामुळे एक आयडियोलॉजिकल कोर आसा. पण आज तुमी विरोधकांक पळया, जनरली विरोधक म्हणलें न्ही, विरोधकांक पळयात, तूं म्हणटा सामकें खरें. काँग्रेस तिजे कडेन इतले सगळे आयुधां आहात बीजेपीच्या अगेन्स्ट उबें रावपाची, झगडपाची, सगळी, म्हणजे जितले दारुगोळो आसपाक शकता न्ही, ताजे कडेन एक स्पोक्स पर्सन ना जॉन उलयतलो. पार्टी प्रेसिडेंटाक हांवें दोन वेळा फोन केला, अरे मनीस धाड, ताजे कडेन मनीस ना. म्हाका कितें म्हणटा कळना, जी कितें सगळें. हांव एक एकदां म्हणटा की ऑपोजिशनान आसप was the best time. पण आज म्हणजे अगेन, म्हणजे I will either, कितें म्हणटा तो, be in BJP all my life or I will be out of politics. I will never be in opposition. पण आज सुद्धा दिसता एक एक तूं आं, तूं सारको बीजेपी 100%, that is 100% sure की एटलिस्ट तूं प्रोफेशनल बीजेपी स्पोक्स पर्सन न्ही तर. प्रोफेशनल नाही आम्ही, म्हणून सांगलें नाही आम्ही, आमची it is ideology, it is our conviction. आज सुद्दां दिल्ली जर तुम्ही पळयशात, म्हणजे नरेंद्र मोदीजींचें नेतृत्व आसा, अशें काँग्रेस कोणाचें सांगूंक शकता? आणि जे लास्ट 11-12 वर्सां भितर जे काम जालां, म्हाका दिसता ताज्या खातीर that is where BJP is a party with a difference. पण हांवें तुमकां म्हणलें तशें थोड्या फावटी येता फ्रस्ट्रेशन, पण then you realise की these people are temporary, party is permanent. बरोबर. गिरीश बाब, एक स्वाभावीक प्रश्न तुका कोणी मुलाखत तुजी घेतना विचारतलो, तुजो राजकारणांतलो गुरू कोण? म्हाका दिसता आमचो राजकारणांतले इन्स्पिरेशन आनी गुरू एकूच, तो म्हणजे मनोहरभाई पर्रीकार. म्हणजे I was born in 84, so तुम्ही जर पळयशात, oh, you are so young. 84. सो जेन्ना मनोहरभाई फर्स्ट टायम मुख्यमंत्री जालो तेन्ना हांव 16. सो जेन्ना राजकारण मातशें समजूंक लागलें तेन्ना मनोहरभाई वॉज the rising star. आनी तेन्नाच्यान फुडें येवन, म्हणजे I never thought I will get that opportunity. आनी हांव शिकला नेवऱ्या आजमाने हायस्कुलान, ताज्या नंतर मुस्तीफंडान आयलो. पण केन्नाच दिसूं नाशिल्लें की मनोहर भाई बरोबर काम करपाची चान्स मेळटलो. पण 2012न म्हणजे मनोहर भाईन ती संद दिली आनी I think after that life has been different. त्यामुळे म्हणजे I owe my success, my म्हणजे कितें म्हणटा, म्हजी जी कितें नजर आसा किंवा इवन शिकपाची, म्हणजे भाई सदांच सांगतालो, अरे तुमी कितें करता जाल्यार एक खंयचो डॉक्युमेंट आयलो, पयल्यो चार पानां वाचूं नाका म्हणटलो, मदल्यान सुरू करा. म्हणजे म्हाका याद आहा, आमी we were exposing some scam, भाई ऑपोजिशन लिडर आसतना म्हाका म्हणलो, तूं तें करूं नाका, डेट ऑफ ऑर्डर केन्ना मेळ्ळ्या ती पळय आनी कंपनी फॉर्म केन्ना जाल्या ती पळय. जर company's form before the order was given, तुका मला कळटलें की this is a scam. तर भाईची जी ती नजर आशिल्ली, म्हणजे आमी म्हणजे we could not even get 2% of it, but even that two Manohar percent. पर्रेकाराचे तुका कितें खंयचो गूण आवडटा? ताजो खूब गूण आशिल्लो, तो अभ्यासू, आक्रमक, ताजे कडेन एक ते तो पळय कितें जोश आशिल्लो आनी लोकांक तो पळय जो चेतयतालो, तेंच आज राजकारणांत दिसती पडना. आनी तागेलो एक तो उजळ, म्हणजे ताणें एक स्वच्छ चेहरा. नाही, म्हाका दिसता खुबदां कशें आशिल्लें, मनोहर भाई had everything to back it up. म्हणजे एक म्हणजे the amount of time he would give. दुसरे तो म्हणजे ज्या तरेचे बारीक, म्हणजे हांव तुमकां म्हणजे मातशें हें जात कॉम्प्लिकेट जातलें, but for example milk scheme जेन्ना सुरू जाल्ली, इन्सेंटीव स्कीम की अमक्या लिटराचेर मेळटले, आनी जेन्ना गोंयांत अमूल आयलें, सगळें जालें, आतां रोल आवट करपाचें जालें, एक दीस म्हाका अकस्मात भाईचो फोन आयलो, he was defence minister. अरे म्हणपालो, पण ती स्कीम आसा पळय, ताजेर Goa Dairy and any other बरयला काय म्हणपा लागलो. हांवें म्हणलें, हांव चॅक करता. आनी जेन्ना चॅक केलें, ताजेर एनी अदर नाशिल्लें. सो म्हणलो, पयलीं ती ऑर्डर तुमकां अमेंड करची पडटली, ना जाल्यार जातलें कितें, farmer will start pouring to the society and they will not get the incentives. म्हणजे इतल्या म्हणजे जे हांवें मिस केलें, डायरेक्टरान मिस केलें, सेक्रेटरी एनिमल हजबंड्रीन मिस आवट केलें, पॉसिबली त्या टायमचो मिनिस्टर म्हाका याद जायना कोण आशिल्लो तो, पण मनोहरभाईन दिल्लीच्यान ताजें तें लक्षान सो आशिल्लें. तांचो जो तो अभ्यासूय हें आशिल्लो, सो म्हाका दिसता he had everything going for him. म्हणजे भाई I have seen न्हय, म्हणजे तो केन्ना एक दीस म्हाका म्हणजे स्टार्टींग स्टार्टींग एकदां विचारलें, भाई रातची 12 कितें जाली? भाई म्हणलें, फाल्यां कितल्यांक यो? ना, तूं लेट यो म्हणलो, 6:30 सुमार. म्हणजे 6:30 जर लेट आनी हांव जेन्ना गेलो 6:30, सकाळी 6:30? सकाळी 6:30. आनी हांव जेन्ना पावलो, भाई ऑलरेडी आशिल्लो. म्हणलो ना, तो 4:45 येवन बसलो. इवन तुगेले तूं ताजे बरोबर कितलो वेळ दितालो तुका, तो कितलो तुजे कडेन वेळ मागतालो आनी तें दिवप तुका कितलें? कारण कशें आहा, तूं तेन्ना यंग यंग भुरग्यांक कशें आसता, एक सांजचें खंय तरी या रे, पार्टी आसता, सिनेमाक या, गर्लफ्रेंड आसता, खुबश्यो गजाली आसता. सो तूं तेन्नाच्यान राजकारणान झोकून दितालो. नाही, म्हणजे 2011न जेन्ना आमी फ्रेंड्स ऑफ गुड गव्हर्नन्स केलें आनी ताज्या नंतर at one point of time भाई कडेन संबंद आयलो. भाई म्हणपालो, तुमी जे तेन्ना भाईचे पणजी फर्स्ट आशिल्लें, ताका तुमी सपोर्ट करा. आनी ताज्या नंतर आमी मागीर धाकट्यो धाकट्यो मिटिंग्स करपाक लागले राजनरी हॉटेलान, where we started showing what भाई has done for Panaji, आनी विथ फूल प्रूफ की बिफोर अँड आफ्टर. तेन्ना म्हाका दिसता भाई कडेन म्हजो संबंद येवपाक लागलो. आनी मागीर जेन्ना ऑफिसान आशिल्लो, ऑफकोर्स भाईन म्हाका विचारलें की तुका खंयचें डिपार्टमेंट तुका आवडटलें? हांवें सांगलें, एग्रीकल्चर. म्हाका म्हणलें, तुका कळटा फार्मींग? हांवें म्हणलें, ना, पण म्हाका दिसता म्हणलें की फार्मरांक जर आमी कितें करूंक शकत जाल्यार म्हणून जेन्ना कृषी कार्ड जालें किंवा ह्यो मिल्क इन्सेंटीव स्कीम जाल्यो, तातूंत एटलिस्ट आमी लोकांक हेल्प करूंक म्हणजे शकले. तुका तो विशय तसो खबर नाशिल्लो, कांयच पूण तुवें मागीर अभ्यास केलो. हांवें अभ्यास करून मागीर what ever, म्हणजे अगेन म्हणजे जेन्ना मनोहर भाई आशिल्लो, हांव अशें सांगूंक शकना की I could advise him on some things, but जो भाईचें विजन आशिल्लें तें फॉलो अप करप किंवा एडमिनिस्ट्रेटिवली थोड्या फावटी डेमोलिश करचें पडटालें, कारण थोडे डायरेक्टरांचे रेजिस्टन्स आसताले. प्लस कितें आशिल्लें, 2012 was after those turbulent 7 years, म्हणजे where possibly Goa saw the worst government. So ताज्या मागीर एडमिनिस्ट्रेशनाकूय काही संवय पडिल्ली, तर तातूंत मातसो हेल्प करूं. म्हणजे for example, one of भाई's biggest initiative, कृषी कार्ड, ए टू झेड कृषी कार्ड, मागीर आमी बसून ते जे जेलात बरोबर बसून ते कशें रोल आवट करपाचे आनी प्रत्येक वेळा म्हणजे ऑफकोर्स विथ भाईज गायडन्स. तर म्हाका दिसता ती एक वेगळें आशिल्लें. म्हणजे आनी भाई वॉज अ ग्रेट टिचर. म्हणजे आतां इवन डिफेन्सान सुद्दां ती डीपीपी जी आशिल्ली, डिफेन्स प्रोक्युरमेंट प्रोसिजर, भाईन स्वता बरयला. एक एडमिरल लाल म्हणून आशिल्लो. हांवें एक दीस भाईक म्हणलें, भाई म्हणलें, he is very good because he has written previous DPPs. भाई ताका 5 लांक आपयतालो बंगल्यार. तो बावडो रावतालो गुरगांव आनी तो एक्स रिटायर्ड रियर एडमिरल, तो सकाळी 5 लांक येतालो because भाई used to check paragraph by paragraph. तर म्हाका दिसता ती जी कमिटमेंट आसा न्हय, म्हणजे हांव खुबदां म्हणटा की पिपल से की who will fill भाई shoes? I feel those are shoes that can never be ते वेगळे ते तो तो एक आयकॉनीक एक figure. It's a once in a lifetime. Political ते तुका दिसता पॉलिटिक्स अशें करप, जे पर्रीकारान केल्लें तें, घास मारून एक खंयची गजाल करप म्हणटात पळय. तो एक ध्यास आसता आनी तो सामको म्हणून आज बीजेपी ज्या लोकांनी नांवां आयकनाशिल्लें ते आज बीजेपी इतले पावराचेर 33 मेंबर्स आसात, येदी व्हडली पार्टी जाल्या फक्त गोंयान न्ही देशभर. हें सगळें लिडरशीप तूं पळय म्हणटा तशें आतां तसो जावप शक्य ना. हें कशें म्हणजे आतां आनी कांय वर्सांनी अशे तरेचो मनोहर पर्रीकार आशिल्लो हें यंग जनरेशनाक सांगल्यार पडटलें. न्ही, म्हाका दिसता ते मागीर आमच्या सारके लोक जांकां म्हणजे एक्चुअल संदी मेळ्ळी भाई बरोबर काम करपाची, we will have to take it to the people की भाईचे कशें आशिल्लें. कारण खुबदां कशें जाता सर, म्हणजे आतां जे फर्स्ट टायम एमएलएज बी आसा जांणी सरकार पळयला, they don't know how it is to be in opposition. सारकें. म्हणजे म्हाका याद आहा एका आमदारान सांगिल्लें की जेन्ना आमी विरोधकान आशिल्ले एक मामलेदार सुद्दां आमदाराक टायम दिनाशिल्लो एक एकदां. सामकें खरें. पण तेच आज कशें जालां, आज एक रुलींग आमदाराचो फोन वचप, सो खुबदां कशें जालां सर आमच्या इवन मनोहर पर्रीकाराक आमी पळयला ऑपोजिशनान तो जेन्ना आशिल्लो न्ही तेन्ना मदीं असो काळ आयलो की हे पार्टी सत्तेर येवंकूच शकपाना म्हणून, तातूंतल्यान ती पळय कितें उडी मारून सामकी घास मारून मुखार वचपाची पळय जी धमक आनी ती एक चिकाटी ती मनोहर पर्रीकार आशिल्ली. जे इवन म्हणजे 2012 सुद्दां ती म्हाका आमकां दिगंबर कामती वेळ फाटल्या इलेक्शनान दिसूना. अरे तुजे कडेन आशिल्लें वातावरण तुका आसा, तूं बऱ्या तरेन काम करून मुखार सर म्हणून ते एक ऑपोजिशन लिडराक पळय जें कितें कितें म्हणटा एक लढवय्येपण जाय पळय न्ही, तो रेर आनी तो पर्रीकारा कडेन आशिल्लो. पण म्हाका दिसता तो काँग्रेसीचो प्रॉब्लेम आसाच. म्हणजे आतां जो दिसता ज्या तरेन लिडर ऑफ ऑपोजिशन, म्हणजे आतां पयर हांव पळयलें की अध्यक्षान तांच्या त्या एमएलएच्या अगेन्स्ट बरयला किंवा म्हणजे हें जें चल्लां सगळें किंवा विरोधक एकमेकाचो बद्दल विश्वास ना, फक्त आपुणूच आपल्याच्याच भोंवतणी उजवाड घेवप, दुसऱ्याक उणें लेखप आपल्या पार्टीन, दुसऱ्याक काबार करून कट करून उडोवप आनी आपल्याच छबी वयर करप, हें फक्त काँग्रेसीन जावंक शकता. म्हणजे आतां फॉर एग्जाम्पल आपाच्या एका एमएलएक फक्त बाबा फुडल्या खेपे बाणावले कितें जावंक शकता म्हणून ताका एलायन्स जाय, किंवा कोणाक फातोर्डा जाय किंवा आनी कोणाक सांताक्रूज जाय. एक्झॅक्टली. तर म्हाका दिसता आज प्रत्येकाचें, पण सर एक आसा तातूंत म्हणजे at least within the BJP म्हाका दिसता तें ना, एटलिस्ट जे पार्टी म्हणून ऑर्गनायझेशन ना, पूण हांव तुका तेंच विचारपाक सोदता, they look at a larger picture. म्हजो फुडलो ते आज ज्या पद्दतीन हें हांव फाटल्या आतां 10 वर्सां पळयतां, बीजेपीचे मूळ सदस्यां परस भायल्यान आयिल्ले विशेशतः काँग्रेसीन आयिल्ले जे पळय लोक आहात ते चड जाल्यात. पर्रीकार सुद्दां आज आशिल्लो जाल्यार मातसो ताका अरे अशें तरेन जावपाचें. तर तुमकां अशें जायना जे पक्षाचे खातीर सामके खडेगांठपणान उबे रावतात की अरे हें जें पळय कितें कळ्ळें तुका हें कोण रे बाबा, पक्षाची ध्येय धोरणां आमी एक वेगळ्या कारणा खातीर हाडिल्लीं आनी आतां पक्ष वाडटा, पूण पक्ष वाडटकीर जे चड चेहरे दिसतात ते भायल्यान आयिल्ले दिसतात आनी ताका लागून मदीं मदीं कन्फ्युजन जातात. 2019 जेन्ना तो फर्स्ट मास मुवमेंट जालो, I was very critical of it. म्हणजे I wrote even articles, national डेलीजान बरयले, माय कमेंट्स गॉट. पण आज दिसता की जर 19 पॉसिबली आमी सरकार वचुनी आमी हो कॉम्प्रोमायज करचे ना म्हूण ठरयलें जाल्यार 2022 सरकार येवपाक कठीण आसपाचें. कारण they would have tried to म्हणजे तांचे कडेन एडमिनिस्ट्रेशन आसपाचें आनी Congress is ruthless with administration. म्हणजे आमी जेन्ना फ्रेंड्स ऑफ गुड गव्हर्नन्स केला आमी पळयला आमकां डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर नॉर्थान कशें, आनी तेन्ना एस वाय कुरेशी आशिल्लो election commissioner, he came and bailed out. मागीर ताणें सांगलें की जे फोगाचे जे कितें डिसिजन्स आसतली ती सेंट्रल इलेक्शन कमिशन. इतलो कॉम्प्रोमायज काँग्रेसीचो एडमिनिस्ट्रेशन आशिल्लो. मागीर तो आयएएस ऑफिसर हालींच सेक्रेटरी टू गव्हर्नर म्हणून रिटायर जाला, तो सर्वपक्षीय, पण आमकां जितले सतायले ताणें पळय तें आमकां खबर आसा. तर अशा परिस्थितीन तर खंय तरी म्हाका दिसता हे कॉम्प्रोमायज जाता. पण हांवें पयलींच म्हाका दिसता आन्सर केला की खुबदां जाता की lot of these people will be temporary, party is permanent. आनी जेन्ना अशें तुका कांय समर्थन तांचें हे जे पळय भायल्यान आयात केल्ले लोक आहात तांचें समर्थन करता आसतना किंवा ते पार्टीन आसतना ऑफिशियली किंवा अनऑफिशियली तांचें समर्थन तुका मातशें हें जायना, तूं कासवेना मातसो? हांव पार्टीचे डिसिजन सपोर्ट करता, तांकां केन्नाच करिना, कारण म्हाका दिसता that is not my job. My job is to ultimately defend. बरोबर. तुमकां याद आहा सर, तुमी सगळ्याकीन फर्स्ट डिबेट जेन्ना हे 8 जाण आयले, बरोबर, फर्स्ट डिबेट तुमी केल्ली आनी तुमकां याद आसतली की तानावडे सराक तुमी कॉल केलो तेन्ना he was in a meeting आनी he said हांव गिरीक धाडटा म्हणून. बरोबर. तर तेन्ना सुद्दां I defended the decision, I did not defend any of them की हांव तांचे I will vouch for their integrity म्हणून. कारण आमी जशें म्हणटा न्ही 2007 ते 2012 was possibly the worst government आनी there is no doubt on that. म्हाका एक सांग, राजकारणान आसत्या मनशाक आपल्याक दिसता आपूण वेंचून येवचो, आपूण विधिमंडळान पावचो, लोकसभेन पावचो, तुजें अशें कितें ध्येय आसा? म्हणून हांवें म्हणलें सर, म्हणजे म्हाका दिसता म्हाका तशी इलेक्टोरल राजकारणाची व्हडली इच्छाय ना. ओके. आनी त्यामुळे म्हणून म्हाका सांगलें ना म्हणून पूण एक एकदां न्ही हांव हांव न्ही पयलींच्यान अशें पळयता. हांव आमी जेन्ना कॉलेजीन आशिल्ले आमकां दिसतालें राजकारण म्हळ्यार अन्याया विरुद्ध आवाज उठोवप म्हणून राजकारणां येवप. आतां फक्त तिकेट मेळोवपाक आमदार आमदार जावपाक आनी खूब पयशे करपाक लोक येतात. हांव तुजे कडेन तशें पळयना, पूण तुजे सारको अभ्यासू मनीस राजकारणान आसप म्हळ्यार ताणें विधिमंडळान आसपाक जाय काय ना. हांव फक्त विधी जिखून येवपाक जाय अशें ना, राज्यसभा आसा आनी ते कोणा तरी जाका उलोवपाक येना, जो 5 वर्सां एक शब्द काडना हाका धाडचे परस तुजे सारको अभ्यासू मनीस गोंयाक रिप्रेजेंट करता हें पळोवपाक आमकां आवडटलें. नाही सर, कशें आसा म्हणजे कोणें जर म्हाका फाटीं विचारलेलें की तूं स्पोक्स पर्सन जावपाक सोदता काय म्हणून, my answer it was not even on my mind. तशें तुमकां सांगलें तशें म्हणजे तानावडे सरान ती ऑपॉर्च्युनिटी दिली आनी that is how it started. त्यामुळे फाल्यां कितें बरयलां पण म्हजो इलेक्टोरल किंवा अशें विधिमंडळान वचपाची I have no ambition. फाल्यां आज तुमकां परत सांगता न्ही, आज फाल्यां जर पार्टीन सांगलें की बाबा तुजें नाका आमी देश सेवा करपाचें आनी खंय करतात, म्हणजे I started with the Sangh, आज पार्टीन आसा फाल्यां ना, हांवें परत सांगलें तशें I will not join any other political party, it will be either BJP. ना पूण तुज्या मनान इल्लें तूं फ्रँकली उलय रे, आज तुजो बरो वाडदिवस, जें कितें आहा तें तूं सांगपा आतां की बाबा ना आपल्याक दिसता पळय महत्वाकांक्षा वेगळी आनी आपल्याला बाबा एक मनांतल्यान भितरल्यान आसा आपूण राजकारणान काम करता, राजकारणान आपण अभ्यासू प्रवक्तो म्हणून वता, ताजे आतां फुडें आपल्याक IT sell मेळ्ळा, आपल्याक ह्या पक्षान रावपाचें, आपूण निश्ठावान म्हणून रावतलो, अशे वेळार संदी मेळपा जाय अशें मनशाक. काय भायल्यान येता तांकां सतत पक्षान दीत रावप नाही. म्हाका दिसता सर भायल्यान भितरल्या परस जे आमच्या सारके कार्यकर्ते आसा party that will always be the backbone of the party. Correct. म्हणजे ते मागीर जे कितें आसा म्हणजे आनी जेन्ना गरज पडटली तेन्ना जो कोर आसा कार्यकर्तो that is BJP's backbone. आनी this is happening nationally sir, अशें न्ही की फक्त म्हणजे गोंयान घडटा, तर थोडे कॉम्प्रोमायजीस करचे पडटा. पण म्हाका दिसता as far as ambition is खरेंच ना, म्हणजे आशिल्लें जाल्यार म्हाका सांगपाक कांयच नाशिल्लें. पण बाबा एक विधानसभेन म्हणजे आज तुमी केन्नाच पळोवं नासतलें की हांवें खंयच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन वचून नर्चर करून खंयची वकलां वांटली, खंयचे तांदूळ वांटले, अशेंय केन्ना करूं ना. किंवा म्हणजे इवन इनफॅक्ट हांव पयर कोणाक तरी सांगतालो, म्हणजे इवन दिल्ली आतां म्हजे इतलो जो इवन राजे म्हाका एका राष्ट्रीय लिडरान सांगचें की गिरीन आपल्याक येवन सांगलें की आपल्याक हें पोझिशन जाय. बरें, म्हाका म्हजो तुका निमाणो प्रश्न, तूं समर्थन करता आसतना जेन्ना व्यासपिठार वता, एका पॅनलाचेर बसता तेन्ना मायक तुजे मुखार आसा, तूं खडेगांठपणान सत्ताधारी पार्टी बीजेपी आनी बीजेपीचे मंत्री सरकार हांचें समर्थन करता, सो एकदां तरी तुका दिसलां की हें बाबा हें तांचें चुकलां आनी तूं लिडरांक वचून सांगलां हें तुमचें चुकलां, पळय आं तुमकां आपूण शिटकावणी दिता. म्हाका दिसता तुमी हो प्रश्न अध्यक्ष किंवा मुख्यमंत्र्यांक विचारा, स्पेशली मुख्यमंत्र्यांक. म्हणजे म्हाका दिसता हांव जितल्यो कंप्लेनी मुख्यमंत्र्यांच्या बेचाऱ्याच्या तकलेर दवरता तितले म्हणजे आनी ही म्हणजे with all due credit to him why today he is the pole around whom the cadre revolves is because तो आयकून घेता. आनी अशें खूबदां जालां की पत्रकारांचें आयकून घेता, पत्रकारान टिका केल्यार जाल्यार तो सामको थंडपणान आयकून घेता, हाका ताका ताका एक कितें तरी तशें पर्सिवरन्स आसा. आनी I have given him sometimes the most unpleasant feedback. म्हणजे तुमी दोतोराक केन्नाय विचारा, I have never म्हणजे दोतोर तुमी बेस्ट केल्या म्हणून केन्नाच ना. म्हणजे म्हज्यो सगळ्यो ज्यो मॅसेजी आसता की दोतोर हांगा खंय तरी आसा. आनी म्हणजे अगेन म्हणजे हांव सांगता की I am a सामान्य कार्यकर्ता, तो एका राज्याचो मुख्यमंत्री, बट तरी आसतना he has that humility to listen, acknowledge. आनी आनी अश्यो खुबश्यो गजाली ताणें करेक्टूय केल्ल्यो आसा. कारण खुबदां कशें जाता एडमिनिस्ट्रेशनान फॉर मुख्यमंत्री it is impossible न्ही, पण जेन्ना तांच्या नजरेक येता कितल्योश्योच गजाली, म्हणजे आज हांव सांगूंक शकता की खंय सुद्दां जर कितें चूक वता अशें दिसत आनी जर मुख्यमंत्र्याच्या नजरेक हाडत, ही एटलिस्ट इमिजिएटली एन्श्योर्स की there is a course correction. Thank you Giriraj बाब, जें कितें म्हाका जाय आशिल्लें तें तुका विचारलें आनी तुवें म्हाका बरें फ्रँकली जापो दिल्यो. ते प्रवक्तो कसो आसपा जाय, राजकीय कार्यकर्तो कसो आसपा जाय, ताजे भितर प्रामाणीकपण, आपल्या राज्या बद्दलची भितरल्यान एक लोकतुबाय, भितरल्यान एक अन्याया विरुद्ध आवाज उठोवपाची एक एक क्षमता आनी तांक ही तुजे कडेन आसा. तें तुजे भितरलें जें पळय कितें कीट आसा न्ही ती सांबाळून दवर. नाही सर, तुमी ज्या तरेन म्हणजे जे काही डिस्क्रिप्शन दिलें म्हणजे खरेंच म्हणजे तुमी म्हाका म्हणजे आमी तुमी जाणा म्हणजे आमी खुबदां politically we have disagreed, but तो disagreement you should not move beyond the studio अशें म्हाका सदांच दिसता. आनी त्यामुळे तुमी जे म्हणजे खरेंच म्हणजे I am grateful. Thank you आज गिरिराज बाब, तुका परत एकदां वाडदिवसाची परबी दिता. आनी एक राजकीय राजकारण बरें वायब्रंट जावचें आनी गोंयचे खातीर हें राजकारण चलचें अशें उमाळे तुजे कडेन आहात, आमचे कडेन आहात, ते आमी दोगूय जाण म्हणून फुडें व्हरया. डेफिनेटली सर, धन्यवाद. Thank you. Thank you. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकी न्हय, सामाजीक, सांस्कृतीक, तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर, आमचें सुपुल्लें गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. मध्यान राती ते फांतोड मेरेन आनी फांतोड सावन सकाळी मेरेन गोंयांत कितें कितें